नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत लोकसभेच्या 2 सुवातां खातीर 7 मेक मतदान जातलें. उत्तर गोंयांतले 5,77,077 मतदार आपलो खासदार वेंचतले. जिल्ल्यांत 863 मतदान केंद्रां उबारल्यात आनी जिल्लो प्रशासनान पुराय तयारी केल्या अशी माहिती जिल्लो अधिकारी डॉ. स्नेहा गित्ते हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. हे वेळार पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हजर आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुके खातीर उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघातली वेंचणूक तयारे विशीं माहिती दितना केंद्रीय आनी राज्य मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी लोकसभा वेंचणुकेच्या कार्यावळ जाहीर केल्या अशें स्नेहा गित्ते हांणी सांगलें. ते प्रमाण 12 ते 19 एप्रील अर्ज सादरीकरण, 22 एप्रील अर्ज फाटीं घेवपाक मेळटले. मतदान 7 मेक जातलें. निकाल 4 जूनाक जातलो. दक्षिण गोंयांत 112 जाल्यार उत्तर गोंयांत 115 विभागीय अधिकाऱ्यांची नियुक्ती केल्या. दक्षिण गोंयांत 37 आनी उत्तर गोंयांत 16 तपासणी पंगड राज्यांतले म्हत्वाचे रस्ते जंक्शन हांगा कार्यरत आसतले अशें कौशल हांणी सांगलें. सोरो तस्करी आनी हेर गैरप्रकार टाळपाक शिमेर 24 वरां पुलीस आसतले. CCTV कॅमेरे लायल्यात. कसलोय गैरप्रकार दिसल्यार 222-5383 वा 9699693464 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क करूं येता अशें तांणी सांगलें. मतदान केंद्रा भायर सावळी खातीर सोय, पिवपाच्या उदकाची सोय, शौचालय, दिव्यांगां खातीर रॅम्प आसतले. 20 मतदान केंद्रां गुलाबी आसतली तर 5 मतदान केंद्रां दिव्यांगांक आसतली अशी माहिती तांणी दिली. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांच्या वांगडा पत्रकार परिशद घेतली. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान 50,000 परस चड रक्कम घेवन फिरपाक मनाई आसा अशें तांणी सांगलें. रक्कम चड आसत जाल्यार ते विशींची कागदपत्रां आसची पडटली, नाजाल्यार रक्कम जप्त जातली. हें करपाक 25 फ्लायिंग स्क्वॉड नेमल्यात. दक्षिण गोंयांत 5,95,070 मतदारां पैकी 2,88,243 दादले जाल्यार 3,06,818 बायलां मतदार आसात. न्हंय येरादारी खात्यान 2 नव्यो फेरीबोटी बांदून घेवपाचें निश्चित केलां. ह्या फेरीबोटींनी किमान 6 चारचाकी गाडयो बसूं येता अश्यो फेरीबोटी बांदपाचो खात्याचो विचार आसा, देखून तश्यो निविदाय काडल्या. सद्याच्या फेरीबोटींत 4 चारचाकी वाहनां जातात. रायबंदर मार्गार चड गर्दी आसता. थंय ह्या 4 फेरीबोटींची सेवा दिली तरी उणी पडटा. हातूंतल्यान चारचाकी वाहनांची येवच आसताच आनी फेरीबोटी गच्च भरता. देखून हांगा घालपी फेरीबोटींनी किमान 6 गाडयो जावं येता म्हण खात्यान तश्यो फेरीबोटी बांदपाचो निश्चय केला. राज्यांतल्या इयत्ता 6वी ते 8वी मेरेनच्या 73,000 परस चड विद्यार्थ्यांक कोडिंग आनी रोबोटीक येवजणेचो लाव मेळिल्लो आसा. फुडल्या कांय दिसांत 160 परस चड शाळांक कोडिंग आनी रोबोटीक किट दितले अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी सोमारा पत्रकारां कडेन उलयतना दिली. राज्य सरकारान इयत्ता 6वी ते 8वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर 2021 पासून कोडिंग आनी रोबोटीक येवजण सुरू केल्ली. सरकारी आनी अनुदानीत मेळून 444 शाळांतल्यान 110 लीड शाळांची निवड करून थंय ही येवजण सुरू केल्या. ही येवजण नियमीत आनी इत्सूक अशा 2 विभागांत सुरू केल्या. तातूंत नियमीत विभागांत 6,000 वयर जाल्यार इत्सूक विभागांत 8,000 वयर विद्यार्थ्यांनी कोडिंग आनी रोबोटीकचें शिक्षण घेतलां अशें झिंगडे हांणी सांगलें. कोडिंग आनी रोबोटीक येवजणेक अदीक चालना दिवपा खातीर 160 परस चड शाळांची निवड केल्या. ह्या शाळांक दरेकी 12 जाल्यार हेर शाळांक चडांत चड 3 कोडिंग रोबोटीक किट्स दितले असो निर्णय घेतला. विद्यार्थ्यांनी ल्हान पिरायेतूच बदलत्या तंत्रज्ञानाचो अभ्यास करचो, तातूंतली कुशळटाय मेळोवची ह्या हेतान सरकारान कोडिंग आनी रोबोटिकाक चालना दिवपाचे यत्न सुरू केल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज भारत मंडपमांत स्टार्टअप महाकुंभात उलोवप करतले. हो एक मंच आसा जो स्टार्टअप नवनिर्माण करपी आनी उदेंत्या उद्देजकांच्या संवसारांतल्या भागधारकांक एकठांय हाडटा अशें सोशल मिडिया पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. फाटल्या कांय वर्सांत स्टार्टअप संवसारांत भारताची उदरगत अद्भुत जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. सोमारा सुरू जाल्ल्या 3 दिसांच्या कार्यावळींत AI, B2B, एग्रीटेक, डीपटेक, क्लायमेट टेक, गेमिंग, ई-स्पोर्ट्स, फिनटेक, इन्क्युबेटर आनी एक्सेलरेटर हांचेर मंडप सयत क्षेत्र केंद्रीत दालनां आसात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.